शिशु विकास हायस्कूल तुमचे रिफ्रेशमेंट्स कसे कलेक्ट करा शिशु विकास हायस्कूल हाजे उपरांत लेट श्री विनायक गोपाळ शेडवी हायस्कूल आपले गीत आमचे मुखार सादर करता ताजे पयले आमी स्पॉट प्रायजेसाक सुरवात करतात सादे सादे प्रश्न या प्रश्नांतल्यान आमच्या गोंयच्या सीताराम बाबकेरकार आर यू रेडी विनायक गोपाळ शेडवी हायस्कुला फाटल्यान गव्हर्मेंट मल्टीपर्पज हायस्कूल बोर्डा आणि तयार रावचे गव्हर्मेंट मल्टीपर्पज हायस्कूल बोर्डा आणि तयार रावचे आणि रेडी ओके एक सादो प्रश्न तुमच्या खातीर सगळ्या खातीर गोंयच्या स्वातंत्र्य संग्रामात वांटो घेतिल्ले एक स्वातंत्र्य सैनीक जे ताजे उपरांत गोंय पुलिसेंत जॉइन जाले आनी इन्स्पेक्टर जनरल ऑफ पुलीस IGP मेरेन ह्या हुद्द्याचेर ते पावले त्या स्वातंत्र्य सैनिकाचें नांव कितें नेम दी फ्रीडम फायटर हू हॅज पार्टिसिपेटेड इन गोवन फ्रीडम स्ट्रगल देर आफ्टर जॉइंड पुलीस सर्वीस एंड रोज अप टू बिकम इन्स्पेक्टर जनरल ऑफ पुलीस काइंडली रेज योर हँड नमस्कार माझे नाव तन्वी हांव मागता आमच्या 18 जून क्रांतिदीन समितीचे अध्यक्ष आणि आदले नगरसेवक श्री अविनाश बागशिरोडकरांचे कडेन तांणी हे बक्षीस तन्वी अवधी हाका फावो करचें तन्वी कडेन मागता उपकार करून बेगीन येवचें
ओके, आणि एक प्रश्न आमचे विनायक दामोदर शेळवी हायस्कूल वयर येवचे पयलीं एकच क्वेश्चन अनेक प्रेक्षकां खातीर. तुमकां खबर आसा कांय वर्सां फाटीं दोग जाण गोंयचे नामनेचे फ्रिडम फायटर स्वातंत्र्य सैनीक फुटपाथाचेर उबे आशिल्ले तेन्ना एक सिटी बस भरधाव वेगान आयली, रेकलेस ड्रायव्हिंग जाका म्हणटात, आनी फायटर्स वर स्टँडींग ऑन अ फुटपाथ. A reckless driven city bus just struck them, and both of them they lost their lives. The names of both the freedom fighters, they were very famous freedom fighters of Goa. Okay, Nani.
हे आशिल्ले महिला नूतन इंग्लिश हायस्कूल मडगाव गोय 18 जून क्रांतीदिन समितीन आयोजित केल्ल्या या देशभक्ती गीत गायन स्पर्धेत एकूण 16 स्पर्धकांनी वांटो घेतलो। तातूंतलो हो 16वो स्पर्धक आनी निमाणचो स्पर्धक आमचे मुखार येता श्री दामोदर इंग्लिश हायस्कूल मडगाव। ही मशाल हातात घेऊन सेवक राजूबाब नाईक निमाणो स्पर्धक परीक्षकांनी कृपया नोंद घेवची श्री दामोदर इंग्लिश हायस्कूल मडगाव आपले देशभक्ती गीत तुमच्या मुखार सादर।
आयज बरें दिसता आमचो 18 जून हो भांगरांनी अक्षरान बरोवपाचो दीस जावन आसा. ह्या जगात ह्या जाग्यार येवन बाब राम मनोहर लोहियान जेव्हा डॉक्टर जुलो मिनेज बागाजा हांगेर सुशेग घेवपा आयलो आनी ताणें गोंयांत पळयलें गोंय इतलो प्रॉब्लेम आसा हांगा भाशण करूंक मेळना, जमाबंदी आसा, पुर्तुगीज झुंजी राजवट आसा, हे लोक कांयच करूंक शकना. सो ताणें येवन ह्या लोकांक लोकप्रेमी स्वातंत्र्यप्रेमी लोकांक उलो मारलो आनी स्वातंत्र्याची कीट पेटयली आनी कीट पेटयतना ताणें सांगलें कोणा भिवपाचें करना, गोंय आमचें आसा हो ध्यास घेवन गोंयभर स्वातंत्र्य सैनीक पेटून उठले. त्या स्वातंत्र्यप्रेमी आशिल्ले, मागीर स्वातंत्र्य सैनीक जाले, तातूंत आमचे भयणी आशिल्लो. खूब मार खाल्ले, खूब बरोड जाली, खूब जेलीन गेले, थोडे सोंपले, थोडे हुतात्मा जाले. हे सगळे हुतात्मा याद करतना जे आमचे मदीं आसा तांकां हांव नमस्कार करता मना काळजांतल्यान. आज जे आमचे मदीं ना तांकां हांव सलाम करता, नमस्कार करता. ज्या लोकांनी आमी गोंय स्वतंत्र करून दिल्लें आसा तांकां विसरूंक जायना. जवळ जवळ 15.5 वर्सां लढो चल्लो. आमचे पयलीं जे हुतात्मा आशिल्ले ते बाळा मापारी आशिल्ले, पयलो 1955 ते हुतात्मा जाल्ले. ते बाद काही लोकांनी वेगवेगळे बंड केले, वेगवेगळी दल आशिल्ली, आझाद दल, गोमंतक दल आशिल्ले, नॅशनल काँग्रेस आशिल्ली आनी वेगवेगळ्या दलांनी वेगळे कार्य केले, वेगळे ग्रूप भुमिगत जाले. गोंयची स्वातंत्र्य आशिल्ले, गोंयचे भायले आशिल्ले, हजारांनी लोक आशिल्ले. ह्या लोकांनी हे स्वतंत्र मेळून दिला हे टिकोवपाचें काम आमचें आसा. हांव भुरग्यां लागीं मागता आमी मोठान आनी वर्सान मोठे नेटान हो प्रोग्राम करता. डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हो सगळ्यांनी काळजान उरूं जाय, सगळ्यांनी मनान उरूं जाय आनी सगळ्यांची ताका घेवन फुडें वचूं जाय. तरी आमचे कवी म्हणटाले, साहित्यकार म्हणटाले शिवाजी सात्यावचो मोठो मनीस पूण जेजी मूर्ती छोटी पूण किर्ती मोठो आशिल्ले, धर्मक नाशिल्लो, कोणाक भिलना. त्या मनशान हें करून दाखयलें जे कोणाक शक्य जालें ना. आनी आमकां 19 डिसेंबर 1961 1961 आमकां स्वतंत्र मेळिल्लें आसा. हें स्वतंत्र आमी आज भोगता. तातूंत तुमकां सगळे आयले, कॉलेज इस्कॉलांत सगळे आयले. हे सगळे करतना भुरग्यांक शिक्षण गरजेचें आसा. वायट व्यसनां न पडटा भुरगो बरो पिढी तयार जावपाक जाय, बरो नागरीक जावपाक जाय, गोंयचो आनी बरो देशाचो नागरीक जावपाक जाय. हे सगळे आचरणां हाडून आमचे स्वतंत्र सैनिकांक तुमी याद करा, सगळ्यांक याद दवरात. आमचे डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हांव तुमचें सगळ्यांक स्वागत करता. माचयेर बशिल्ल्या सगळ्यांक स्वागत करता. फुडें आशिल्ले भुरग्यांचे, पालकांचे, टिचरांचे आनी बरे मार्क्साचे भाव भयणांचे सगळ्यांक स्वागत करता. आनी खूब टायम तुमी काळ सोडला. हाडले एक अर्द वरात प्रोग्राम आसा. मातशें रावात, आपली आपली बक्षिसां घेवन आसात. ज्या ज्या भुरग्यांनी हांगा परफॉर्म केला, आमचे पेट्रोटीक सॉंग कॉम्पिटिशन देशभक्तीगीत सुद्दां बरी जाल्यात, सगळीं बरी जाल्यात. सगळ्यांक प्रायज मेळचें ना. भुरग्यांनी ड्रॉइंग बरी काडली आसा, सगळ्यांक बक्षीस मेळचें ना, पूण तुमी एफर्ट केला. आयज बक्षीस मेळना, फुडें मेळटलें. एसे रायटींग बरें बरयलें आसा. जवळ 60-70 भुरगीं पार्टिसिपेट जाल्लीं आनी फर्स्ट क्लास बरयला. आमचे एकनाथ सर ज्या ज्या सदी म्हणटा भुरगे बरें बरयता म्हण बरें बरयता. सगळीं इस्कॉलां कॉन्ग्रेट करता. आमचे आमंत्रण मान दिवन ही भुरगीं तुमी धाडल्या आनी भुरगीं करता. प्रत्येक इस्कॉलांत म्युजिकल टीचर आसा, तुमी दाखोवन दिलें आसा. तुमची टॅलंट तुमी दाखयलें आसा. ही टॅलंट गरजेचें आसा. पगारा लागून तुमी काम करना, तुमी आपल्या इस्कॉलान काम करता, भुरग्यां लागून काम करता. गरजेचें येणारी पिढी घडटली दाखोवन तुमी जाय आसा दाखोवचें. हांव सगळ्यांक परत आमची प्रिंट मिडिया आसा आनी सगळी मिडिया आसा सगळ्यांक मनाक. आनी आमचे मदीं 3 सत्कार मुर्ती आसा. बाब जुलो कॉड्रीस जे आमचे नांवाजलेले फॉरेस्ट ऑफिसान सोरोप जिवाणी धरपाचें काम करता. हजारांनी जिवाणटेन धरला आनी खंयच्याय टायमार फोन मारप ते धांवून येता, रात जावं दीस जावं आनी सहज धरून वतात. आमची भिरांत ते व्हरतात. आमचे मदीं दुसरे आसा बाब रिपोर्टर मंगेश बोरकर आसा, खूब वर्सां रिपोर्टींग करता, आदर सुद्दां रिपोर्टींग करतात ते. ही दुसरी सत्कार मुर्ती आसा. आनी तिसरो आसा आमचो श्याम कुमार जामोनी, जो मनीस सोशल वर्कर आसा, खूब काम करता आनी जेणें आपली हर्सफॅन लोकांक दवरलं आसा. मडगांव खंय कोण एक्सपायर जालो तेजे हर्सफॅन तो दिता, फ्री ऑफ कॉस्ट दिता. तुमी ताका कॉन्टेक्ट करता आनी लोकांक ते कामार पावता. हे गरजेचें आसा. अशी नांवाजलेली 3 सत्कार मुर्ती आसा. हेंचो सत्कार जातलो. हांव चड उलयना, खूब उलयला. हांव परत सगळ्यांक आयच्या दिसाची उन्नतीक परबी दिता आनी म्हणल्यार काळजांतल्यान देव बरें म्हणटा. आनी इतलें म्हणीन तुमी सदांकाळ हे रोया मतां विसरूं जायना. हे मंदीर जावन आसा फुड्यापळाचें आनी सदांकाळ सरावंडींग लोक आसा आनी तुमी मडगांवची काळजी घेता. हे नीट निटी दवरपाचें काम आमचें सगळ्यांचें तुमचें आसा. देव बरें करूं. भारत माता की, भारत माता की, वंदे वंदे. डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अमर रहे. डॉक्टर राम मनोहर लोहिया, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया. जुलिया बाळगंधा अमर रहे. डॉक्टर जुलिया बाळगंधा. थँक्यू. देव बरें. तयार जाल्लो आसा आनी आमी आतां आमच्या मानेस्तांक फुलां दिवन तांकां येवकार करया. सगळ्यांत पयलीं मागता आमचे माचेर हजर आसात फातोडेचे आमदार आनी BJPचे गोंय राज्याचे अध्यक्ष दामोदरजी नायक हांकां फुलां भेटयतले. मागता मनोज केणी, कांचन शिरोडकर, दिपा नार्वेकर, हेजल हांचे लागीं
सगळ्यात पयलीं दामोदर जी नायक हांकां फुलां भेटयात. श्री दिगंबर कामत आमचे मडगांवचे लाडके आमदार आणि माजी मुखेलमंत्री. मागता योगीराज कामत हांगा आसा तांच्यांनी कृपया माचयेर येवचें. थँक्यू. त्यानंतर श्री दामोदर शिरोडकर नगराध्यक्ष मडगांव नगरपालिका. आमचे भितर आसा डॉक्टर नितीन बोरकर जे सायंटिस्ट जावन आसा. श्री अभिषेक रंजन सिंग जे लोहिया रिसर्च फाउंडेशन नवी दिल्लीचे डायरेक्टर जावन आसा. म्हणजे स्पोर्ट्सान तांकां खूब आवड आसा त्या खातीर ताजेर तांणी बरयल्लें आसा. आनी त्याच बरोबर अनेक जाग्याचेर तांकां एवॉर्ड्सूय मेळिल्ले आसा. तर हे जाल्यार ते आपल्या बायकाचेर बसून ते वतात आनी त्या सर्पाक धरून लोकांक भयमुक्त करतात. तर अशें हे सर्प मित्र म्हणून ताका वळखतात सगळे जाण. हे आसा आमचे जिलिओ क्वाद्रू. सगळ्यांनी परत एकदा व्हड ताळयांनी तांकां उर्बा दिवची. आनी बरे सोशल वर्कराचे गुण तांचे भितर आसा. तर हे आसात आमचे श्याम कुमार जामती. क्रांती दिनाच्यो परबो. ह्या क्रांती दिनाच्या निमतान आज माचयेर हजर आसात गोंय राज्याचे माजी मुख्यमंत्री आणि मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत, नगराध्यक्ष दामू शिरोडकर, बाब बोरकार, सगळे नगरसेवक, सगळे मानेस्त हांगा बशिल्ले, सकयल बशिल्ले सगळे मानेस्त, पत्रकार आनी तुमकां सगळ्यांक भाव भयणांक म्हजो नमस्कार. 18 जून हो दीस जो आसा तो प्रत्येक गोंयकारान याद करपाचो. ह्या दिसा खातीर बारीक बारकेल्यो संघटना जावन ह्या दिसाचें म्हत्व ओळखून वेगवेगळे कार्यक्रम करतात. पण आयच्या ह्या निमतान सांगपाचें इतलेंच की नवी जी पिळगी आसा स्कुलांतली त्या नव्या पिळगेक ह्या 18 जुनाच्या क्रांती दिसाचें म्हत्व कळपाक जाय. जेणे करून आयज आमची हांगसरली भास, हांगसरलें आमचें स्वातंत्र्य आनी गोंयकारपण जे टिकोवन दवरपाचो जो उलो मारिल्लो तो दीस. आनी त्या दिसाचे निमतान आमकां जर आमचो इतिहासच जर कळ्ळो ना जाल्यार आमी आमच्या गोंयच्या हाज्या फुडले पिळगेक आमी आनी कितें इतिहास सांगतले. आयज ओदोळ म्हाका मिनेजीसाच्या घरा वचपाचो योग आयलो. हांव मुद्दम थंय गेलो. ज्या जाग्याचेर डॉक्टर राम मनोहर लोहिया ह्या त्या घरान आयिल्ले, त्या घरान थंय ते राविल्ले आनी थंयच्यान तांच्यांनी ही क्रांतीची ज्योत आसा ती सुरू केल्ली. मागीर ते होसवळ्ळेच्या बाजारान आयले, थंय तांच्यांनी एक सभा घेतली आनी मागीर हांगसरल्यान तो येदो व्हडलो उलो मारून ही क्रांतीची जी ज्योत आसा ती सबंद गोंयभर केली. आनी ताका लागून मागीर गोंय जें आसा तें मुक्तीक आमकां इतले पर्यंत व्हरपाक आमकां पावलें. अनेक लोकांनी तातूंत भितर आपले बलिदान दिलें, आपले हें दिलें, सर्वस्व दिलें आनी पोर्तुगीजाच्या झोगडांतल्यान आमी मुक्त जाले. आनी आयज जी आमी स्वातंत्र्याची, लोकशाहीची व्हडली आमी जी उतरां उलयता, म्हाका फ्रिडम ऑफ स्पीच आसा किंवा आनी कितें सगळें आसा, हें सगळें अणभवतात ते एकाच मनशे हाका लागून तो हो उलो मारिल्लो दीस आसा जाची सुरवात जाल्ली, जाची श्री गणेशा जाल्ली. आनी म्हणून प्रत्येक गोंयकारा कडेन मागता आमी केन्ना केन्ना असले प्रोग्राम जातले तेन्ना आमी हांसत व्हरतात सगळे, किंवा ताजी आमकां इम्पोर्टन्स कळना. आतां कितें उरलां रे काय म्हणून, कसले खबरे उलयतात काय म्हणून, कसली भाशणां करतात काय म्हणून. नवे जनरेशनाक कितें जालां, ह्यो सगळें इन्फॉर्मेशन आसा तें खंयच्या तरी टॅबाचेर रोखडें मेळटा. मोबायलाचेर गुगलाचेर गेले, गुगलाचेर टायप केलें जाल्यार तें सगळें इन्फॉर्मेशन मेळटा. आमकां तुमी कित्याक सांगपाक जाय काय म्हणून. पण एक लक्षात दवरा, जो पर्यंत तो पर्टिक्युलर वर्ड तुमचे तकलेचेर हॅमर जायना तो पर्यंत कोण वचून त्या गुगलाचेर सर्च करपाक वचना. आनी तो हॅमर करपाचें जर काम आसा जाल्यार तें कोणे तरी करचें पडटा आनी तें आयज हांगसरल्यान सुरू जाल्लें आसा. आनी म्हणून यंगर जनरेशन आसूं आनी फाटलें जनरेशन आसूं, त्याय जनरेशनाक सगळ्यांक कळपाक जाय, परत ती याद करपाक जाय आनी ते यादीच्या बळग्याचेर आमी आमची घटसाय आसा, एकचारपण आसा तें फुडें व्हरपाक जाय. आनी म्हणून आयच्या दिसा ताणी जसो उलो मारिल्लो की चला गोंय आमी सगळे एकठांय राखुया, तशेंच
आयच्या दिसा हांगासरल्या भुरग्यांनी एक उतर घेवन फुडें वचपाक जाय ते म्हळें चला ह्या गोंयचे सोबीतकाय ह्या गोंयचे एकचारपण आनी ह्या गोंयचे म्हत्व आसा तें आमी सांबाळून दवरतले आनी ही संस्कृती आमी फुडें व्हरतले इतलेंच सांगता आनी सगळे भुरग्यांक म्हजो मना काळजांतल्यान नमस्कार करतना तांच्या फुडारा खातीर देवा कडेन मागता की तांणी चड शिक्षीत जावन हे गोंय राज्याचें नांव आनी इल्लें पडजळीत करपाक फुडें सरचें इतलेंच मागता आनी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी आयोजकांकय मुद्दम अविनाश शिरोडकर आनी बाकीचो सगळो ग्रूप जशें तांचे हांगा सत्कार जाला सन्मान जाला मंगेश बाब आसतलो त्याच बरोबर बाकीचे दोगी सन्मान मुर्ती हांकांय बी योग्य अशे व्यक्ती आयज ते ह्या दिसा तुमी सोदून काडल्यात कारण तांणी केल्लें काम जें आसा तें काम परत एकदां समाजा खातीर आसा तांकां दिल्ले फाटीचेर ताबी आमकां उर्बा मेळटा असलें काम करपाक इतलेंच सांगता आनी म्हजी दोन उतरां सोबयताणे तुमकां सगळ्यांक नमस्कार करून हांव फुडल्या कार्यक्रमाक वचपाक तुमी म्हाका सोडटले अशी अपेक्षा करता आनी देव बरें करूं श्री दामबाबाक आमी दितात कार्यक्रम गेल्ले कित्येक वर्सां हांगा चालू दवरला सगळे भुरग्यांचे आवय बापूय मुद्दम ह्या कार्यक्रमाक येता असोच चालू दवरचो आमचे बरोबर आज हांगा आसा आमचो नगराध्यक्ष डॉ दामोदर शिरोडकर माचयेवेले सगळे मानेस हांव प्रत्येकाचें नांव घेवपाक वचना भुरगे तळमळटा हांव जाणा भुरग्यांक केन्ना काय घरा पावल्यार पुरो जाला जाल्यार हांव 2 मिनटां थांबत जाल्यार म्हाका चड ताळयो पडटल्यो काय ना आनी उलयलोच ना जाल्यार आनी चड पडटल्यो हांव 2च मिनटां उलयता एकच सांगता भुरग्यांक राम मनोहर लोहिया म्हणजे आमकां स्वातंत्र्य जरी आमकां 19 डिसेंबर 1961 मेळ्ळें त्या स्वातंत्र्याची कीक काळजांत पेटोवपाचें काम जर कोणें केलें ते राम मनोहर लोहिया ह्या लोहिया मैदानाचेर ताणें स्टार्ट केलें ते पयलीं हांगा लोहिया मैदान म्हणना आशिल्लें आनी ताणें सगळ्या गोंयकारांक एक मंत्र दिलो तो मंत्र कितें आशिल्लो जय हिंद हो एक मंत्र घेवन गोंयकार चार्ज जाले आनी तातूंतल्यान 19 डिसेंबर 1961 गोंय स्वतंत्र जालें ताजो पळय जो पुतळो हांगा तुमी पळयतात तो पुतळो बसोवन गेल्लो ना बशिलो ना बेश्टो उबो रावना हाफ येना जाल्यार फूल पुतळो आसा उबो राविल्लो ज्या ड्रेस घालून पुडवेन न्हेसून तो हांगा आयलो तोच पुतळो थंय दवरला आनी ताजो हात वयर आसा तो पॉयंट करता आनी तुमकां सगळे भुरग्यांक सांगता हमने स्वातंत्र्य दिया है उस स्वातंत्र्य को संभाल के रखना आपका कर्तव्य है आपका काम है ये सब तुम लोग करना चाहिए हे तो भुरग्यांक सांगता ते तुमी आयकुचे ते घेवन घरा वचचे आनी त्या प्रमाणे वागून बरे नागरीक देशभक्त नागरीक जावपाचो प्रयत्न तुमी करचो अशें तुमचे कडेन मागता आनी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा भारत माता की भौमानेस दिगंबर बाब कामत भौमानेस डॉक्टर नितीन बाब बोरकार आणि भौमानेस अभिषेक रंजन सिंग तुमच्या व्यस्त वेळापत्रकांतल्यान तुम्ही आमचे खातीर मुद्दाम आयले आमची विनंतीक तुम्ही मान दिलो तुमकां देव बरें करूं आयचे सत्कार मूर्ती जे पुलीस मारगांव ट्रॅफिक सेल वी आर ऑल्सो थँकफूल टू प्रिंट अँड इलेक्ट्रॉनिक मिडिया सगळे पत्रकार भावा भयणीक धन्यवाद थँक्स टू अवर स्पॉन्सर्स ज्यांना आम्ही विसरूंक शकनात श्री दिगंबर कामत डॉक्टर विशाल गुडे अभिजित सावंत अँड श्यामकुमार जाबोनी गोंय क्रांती दिसाचो सुवाळो जैतिवंत करपा खातीर ज्यांनी आमकां आदार केलो आनी प्रत्यक्ष तशेंच अप्रत्यक्ष रितीन ह्या हो सुवाळे घडोवन हाडपाक आमकां आदार केलो तशेंच आमचे आनीक 1-2 स्पॉन्सर्स मंजिनस श्री दत्ताबाब नाईक तशेंच पेस्ट्री पॅलेस श्री सुरेश बाब फट्टे हांकांय देव बरें करूं आनी आमचे आयच्या ह्या सुवाळ्यांत वांटेकार जाल्ले सगळे आमचे शाळेचे सगळे शिक्षक सगळे विद्यार्थी समेस्त नागरीक तशेंच बाकीच्या हेर सगळ्या मडगांवच्या नागरिकांक तुमकां मना काळजांतल्यान देव बरें करूं मराठी कोंकणी आणि हिंदी हातूंतल्यान ताणें आपले खुबशे सॉंग्स रिलीज केल्ले आसा तर हे आसात कुणाल रायगड ताचे नंतर म्हाका चलयता ताणें अनेक म्हणजे 500 वयर बक्षिसां ताणें मेळिल्लीं आसा अनेक एवॉर्ड्सूय ताका मेळिल्ले आसा जालें ताका गोल्डन वॉयस म्हणून वळखतात गोंयचो तर हें आशिल्लें गोवन आयडॉल इन 2010 ह्या स्पर्धेनी आर्ट एक्झिबिशनांनी ते पार्टिसिपेट जालां अनेक एवॉर्ड्स ताणें घेतिल्ले आसा चित्रकला स्पर्धेचे ते बीन एक जजीस आशिल्ले त्यानंतर तिसरी धन्यवाद नीला वालनका गोसा प्रेजेंटेशन कॉन्वेंट इलियत
अक्षन गांवकर, हायस्कूल खुशी रितेश आसा अफजल अली, त्याच्यानंतर त्रिशा आणि ताच्या फाटल्यान फातिमा इफ्रा बेग, इकरा इंग्लिश, विजय लक्ष्मी तलवार, बाटिकर सेंड्रा, आदिती राव आणि त्याच्यानंतर अमृता अमोल पाटील फ्रॉम दामोदर हायस्कूल, रोजरी हायस्कूल आणि विद्यालयाची रोहा कुमार, गोपाल शेट्टी स्कूल. भुरग्यांनी अशीच उर्बा घेवची. मायलेज पिंटो, फातिमा बनवे, न्युएरा, फोर्थ प्राइज प्रशांत भंडारी, एरविन, एंड फर्स्ट सगळ्यांनी यांच्या आणि फर्स्ट बक्षीस गेला पवित्रा कुवेलकर फ्रॉम शिशु विकास हायस्कूल. ती भुरग्यांक फुडें वचपा खातीर सदांच स्कोप दीत आसता. रिचिता नायक, अलमीरा खान, परत एकदा नावं घेता. प्रकाश चौधरी, तिसरो ग्रुप फ्रॉम आता तिसरा रवंडे महिला नूतन, आकाश निर्माई केरकर हे महिला नूतन स्टुडंट, देन मयंक नाईक फ्रॉम महिला नूतन. सगळ्यांक थँक्स. आणि ताजे नंतर ज्या भाटीकार मॉडेल हायस्कूल, फर्स्ट कंसोलेशन प्राइज वर्टिकल मॉडेल हाईस्कूल. Second,
share, like, you need to forward your channel.